125 वर्साचो सप्ताह येतलो म्हणटा तो आज सुरू जालो 12:30 वरांचेर आमच्या घरच्या देवाक आमी पयलीं श्रीफळ दाखयतात आणि ते श्रीफळ व्हरून थंय आमी देवा समोर स्थापन करतात। तो 1 वर्सभर ते श्रीफळ थंय उरतात। हो जो सगळो धार्मीक भाग आसा हो आमचे आजे देवळाचे पुरोहीत आनी म्हजे बंधू प्रशांत जोशी आणि तो नाल्ल आतां देवा समोर दवरून आनी भक्तिभावान ताची स्थापना करून आणि आमच्या गजरान भजनाच्या गजरान आमच्या 125व्या वर्षाचो सप्ताह सुरू जाल्लो आसा। अंदू आमी 125 जातली म्हणून सगळे म्हणटाले आनी ताचे फुड्यान जोरान तयारी केल्ली आसा। ती म्हाका दिसता खूब बरे तरेन यशस्वी जातली, कित्याक भायर स्टॉल्स पडले आतां फेरी जी आसता आमची ती इतले उत्तम तरेन सगळी कडेन पडिल्ली आसा आनी गर्दी आतां सुरू जाल्ली आसा। तशेंच जे धार्मीक भाग जो आसा तो 3 दीस आमी हांगा धार्मीक कार्य केले आणि आता आमचो नाल्ल धरून आमी सप्ताची सुरवात केल्या, भजनाची सुरवात केल्या। 24 तास आता अखंड भजन जातले आणि गांवांत जे आनंदाचे वातावरण जे सध्या तयार आसा ते पळोवन म्हाका दिसता खरेंच कोणे सगळ्यांनी येवन ते पळोवचें आणि सामकें आनंददायी वातावरण आसा। 125 वर्साचो सप्ताह लक्षांत करपा खातीर आमी अनेक प्रयत्न केले। त्या प्रमाणे सप्ता खातीर एक नवो लोगो तयार केल्लो आसा आणि तो लोगो सगळी कडेन प्रसिद्ध केला। 3 दिसाचे बैठको देवासमोर 3 दिसाचे बैठको जाल्यो, 3 दिसाचे धार्मीक कार्य जाली, हांगा होम हवन जाले आणि आज सांजचे गांवांत आमी 3 मंच तयार केल्ले आसा। ताका 3 बरे माटोळी घाल्ले आसा। थंय प्रत्येक आमचे 6 पारवाले आसा, त्या प्रत्येक पारवाल्याचे थंय बैठको जातल्यो संगीताच्यो 6 ते 9 आणि 9 ते 12 सगळ्या हांगा सप्ताक येणाऱ्या सगळ्या लोकांनी ताजो आस्वाद घेवचो दर वर्सा लोक घेतात। ताजे बरोबर आमचे पार येतले, जे पार आतां सादारण 3 वरांचे दनपारां सुरू जातले ते फातोडेर 3 वरां पर्यंत 6 पारांचे देवळान आगमन जातले। तेन्ना भायर सगळें वातावरण आनंदाचें आसा। लोकांनी घराक रोशनाई केल्ली आसा, घरान लोकांक आमंत्रण दिवन जेवणाक आपयल्लें आसा। गोळ्या कडेन लोकांचे कडेन गोडधोड जेवण चल्लां। हे सगळें आनंददायी वातावरण आमचे कडेन आणि 125 वर्साच्या सप्ताक सादेशें वातावरण सध्या आम्ही तयार करू शकले। हाज्या खातीर हांव सगळ्या म्हजे कार्यकर्ते जे आसात आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्ताह उत्सव समितीचे कार्यकर्ते ह्या वर्साच्या कमिटीन जवळ 172 कार्यकर्ते आसात आणि तांणीच हो सगळो सप्ताह साजरो करून आनी यशस्वी करपाक तांचो व्हडलो सहभाग आसा। सादी बॅरिकेड घालपा पासून ती गवरगडी गोळा करपा पासून ते माटवाची सगळी वेवस्था पळोवपा पासून प्रत्येक गायनाची प्रत्येक धार्मीक विधीची सगळ्याची वेवस्था करपा खातीर आनी ते सगळें वेवस्थीत जाता। लोकांक जे कितें कळना ते हे सगळे जे सुरू जाता ते व्यवस्थित जाता। ती ताच्या फाटल्यान एक व्यवस्थापन म्हणटा तें आसा ते आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ह्या वर्सा बरें जोमान केल्लें आसा। वातावरण सगळे कडेन बरें आसा। हांव सगळ्या वास्कोकारांक आनी वास्कोच्यान आयिल्ल्या भाविकांक हांव आमच्या तर्फे सगळ्यांचे आभार मानता इतल्या खातीर की हो सगळो हे जे जाका यशस्वीपणा म्हणटा हो तांणी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केल्ल्यानूच हो जावंक शकता आनी अशा तरेन आमच्या 125व्या सप्ताहाची सुरवात जाल्ली आसा। ती सगळ्यांनी तातूंत सहभागी जावचें आणि हाजो आनंद घेवचो। ज्यांनी हे सगळें सुरू केलें ही परंपरा हांगा कायम दवरली, आमची संस्कृती आमचो धर्म ह्या निमित्तान खंय तरी मजबूत करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, सगळ्यांक एकत्र हाडपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा, ते प्रयत्न जे आहात ते खरोखरच एकदम आमच्या देशा खातीर धर्मा खातीर एकदम बरें आसा। आणि ही परंपरा आतांची येणारी पिढी सगळ्यांक बरोबर घेवन जोशी फॅमिली हे सगळे फुडें व्हरत आसा। हांव ज्यांनी कार्याक हातभार लायला ते सगळ्या कार्याक तांकां सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा। तो हे गोंयचें नांव आसा, वास्कोचो सप्ताह हो गोंयचें नांव आसा। लाखो भक्त हांगा ह्या 2 दिसांक इतर सगळ्या हातूंतल्यान हांगा आपले भाव जो आसा तो देव दामोदराच्या चरणी अर्पण करपाक हांगा येतात आणि हो मोठ्या दबाज्यान उत्सव साजरो जाता। हे वर्ष खास 125 वर्सां ह्या हाका पूर्ण जातात आणि त्या म्हणून एक उत्तम प्रकारे आयोजन ह्या सगळ्या मंडळींनी केल्लें आसा। ह्या हांगसरली जी काही सप्ताहाची समिती आसा, जोशी फॅमिली आसा, ह्या सगळ्यांनी हांव तांचे ह्या सगळ्या महान कार्याक लागून तांच्या मना पासून अभिनंदन करता। आणि हो उत्सव हाज्या पेक्षा ह्या उत्सवाची प्रगती हो उत्सव आणि बरे रितीन संपूर्ण देशांत खंय तरी हे जावचो ह्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन तांकां मागीर सगळे तरेच्यो मैफली गायन दिंडी हे सगळे तरेचे प्रकार हे करून एक जनजागृती धर्माची जनजागृती ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून जाता। त्या बद्दल सगळ्या भक्तांचे
सगळ्या कार्यकर्त्यांचे सगळ्या भाविकांचे मनापासून अभिनंदन करता. पहिली 125व्या दामोदर भजनी सप्ताहाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज दामबाबाक वास्को पुरतो उरना नाल्यार गोंया पुरतो उरना, गोंया भायले लोक पसून हांगा येतात आनी आमी सगळे जाणां दामबाब हो कुल्याक धांवून येवपी देव, सगळ्याक म्हणजे माणसाक पावपी देव अशें आमी सगळे मानतात. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वर्सान वर्स गर्दी ही वाडत वता. आनी ह्याय वर्सा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार गर्दी इतली प्रचंड आसा की म्हाका दिसता आज ह्या फावटी हांव कमिटी मेंबर्सांचें अभिनंदन करता. एक बरे प्रकारची वेवस्था तांणी केल्ली आसा, लायटीक नवे पद्दतीन केल्लें आसा आनी एक एक वस्तू म्हणजे बारकायेन हें करून म्हाका दिसता आज हो दामोदर भजनी सप्ताह आज आमी 125व्या वर्सा मनयतात आनी खूब वेगळे पद्दतीन म्हणजे वास्कोच्या भुरग्यांनी बसून एक धाकटोसो एक म्युजीक आल्बम काडून म्हाका दिसता एक दामबाबाच्या 125 वर्सां कितें जाल्लें, लोकराई कशी आयिल्ली, हांचे जाणटे दामोदर जामावले वचून थंयच्यान कौल घेवन कशें हांगा दवरलो आनी तो दवरतकूच कसो सगळें निवारण जालें हाजो एक सगळ्यात बरो म्हणजे एक मीत भोसले आनी देवेंद्र शिरोडकर दोनूय वास्कोच्या कलाकारांनी म्हाका दिसता एक बरो म्युजीक व्हिडिओ म्हणजे ह्या वर्सा म्हाका दिसता सगळेच गोश्टी नव्यो जाल्ल्यो आसा आनी दामबाबाची सासाय आमचेर सगळ्यांचेर आसाच. तेन्ना कसल्यो कितें वायट गजाल घडली, कोण बरो ना, कोणाचे कामाचे कितें आसा इश्यू आसा, कसलो हेल्थ इश्यू आसूं कितेंय आसूं जाल्यार ते सगळे जाण दामबाबा कडेन घेवन आशिर्वाद वयता आनी अशे खुबशे चमत्कार जाल्लेले आसा. ते सदां दामबाब आमच्या वास्कोकारांक राखलेले आसा आनी पावलेलो आसा. आयज दामबाबाची जी श्रद्धा आसा ती सगळे जाण आख्खे गोंयकारांक आसा आनी आयज 125 वर्सां जी कंप्लीट जाली आसा. म्हाका एक मोठ्या प्रमाणे आमचो उत्सव सप्ताहाचो गेल्लो आसा. भितर सगळ्यांनी हातभार लायलेले आसा. आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन आमच्या बरोबर आसा, तेंच्यांनी खुबशे योगदान केल्लेले आसा. बाकीचे सगळे वास्कोकारांनी फुडाकार घेवन तेंची कमिटीन भरपूर त्रास घेतलेले आसा आनी आयज खंय तरी आमकां दिसता हो वास्कोचो आमचो येदोडलो सप्ताह ताका खंय तरी स्टेटस मेळपाची गरज आसा एज अ फेस्टिवल, गोंयचो फेस्टिवल म्हणून. आनी ते हांवें ऑलरेडी विधानसभान हालींच हांवें मांडलेलें आसा की गव्हर्मेंटा कडेन कितें आमच्या सप्तकाक 125 वर्सांच्या निमतान हो स्टेटस दिवचो म्हणून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बाबा खंय तरी आमच्या ह्या सप्तकाक हो स्टेटस मेळटलो. कार्य ह्या सप्तकाक कोणाक खंयसरूय काय त्रास जावपाक ना तशें आमी कार्य सुरू केलेलें आहा. प्रत्येक स्टॉलान आमी आमचे बॅगां दिलेली आसा कित्याक आमी प्लास्टीक फ्री एवरी टायम सांगता पूण आमी प्लास्टीक बॅगां दिनासले पूण ह्या टायम आमी तांकां प्रोवायड पासून केल्ली आहा बॅगां. हांव तुमच्या माध्यमान सांगता बाबा सप्तक हो आमचो सगळ्यान व्हडलो सप्तक आनी हो वास्को सिटीन जाता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता बाबा आतां 7 दीस आमची जी फेरी उरतली त्या खातीर जे 4 व्हिलर जे वाले आसा जे वास्को सिटीन येता तेंच्यांनी एक 7 दिसां खातीर खंय तरी आपणाची 4 व्हिलर बंद दवरून 2 व्हिलरान तेंच्यांनी मातसो हें करचो कित्याक लोकांक जेन्ना फेरयेक भोंवतना त्रास जावचो न्हू. आनी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी सगळे बरे वचून जावचे.